नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंयच्या काँग्रेस पक्षाचो प्रेसिडेंट अमित पातकारान पक्षाचे आदले दोग आमदार दिगंबर कामत आनी मायकल लोबो हाच्या आड घालेलें डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन गोंयचे विधानसभेचो सभापती रमेश तवडकारान भायर मारलें। ते डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन भायर मारलें म्हूण तवडकारान सांगलें आनी बारीक सारीक कारणांक दिवन तो निर्णय फुडें उजवाडा हाडटलो म्हूण कोडीत केली। फुडें आयकात। The petition, filed by Patkar in July 2022, stemmed from Kamath and Lobo's apparent inclination towards the BJP. At the time, both leaders were Congress MLAs but had exhibited discontent with the party. Lobo, in particular, held the position of leader of opposition in the assembly when the disqualification petition was filed. The development comes after both Kamath and Lobo, along with 6 other MLAs, switched allegiance to the BJP in September 2022 following the filing of the disqualification petition. This decision follows recent directives from the Supreme Court, which, on 14th April, expressed concern over the delay in handling the disqualification cases. The court heard a petition seeking action on pending disqualification petitions against 8 Congress rebel MLAs, including Lobo and Kamath. Bureau Report, Herald TV. उत्तर गोंयांत लोकसभेच्या इलिसावान बीजेपी 1 लाख मतां ओदीक पडून जिखतलो म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान हालींच उलयतना सांगलें। ताका आम आदमी पक्षाच्या गोंयच्या प्रेसिडेंटान जाप दिवन उत्तर गोंयांत लोकसभेच्या इलिसावान बीजेपीक 1 लाख मतांचें मार्जिन मेळ्ळो ना जाल्यार डॉ. प्रमोद सावंतान आपल्याच्या मुखेलमंत्रीपणाचो राजिनामो दिवचो म्हूण सांगलें। बीजेपीक जोईत फावो जातलीच म्हूण मुखेलमंत्री आत्मविश्वासान उलयता ताका ही पालेकाराची जाप आसली। फुडें आयकात। हांवें काल एक चॅलेंज केला चीफ मिनिस्टराक परत करता। चीफ मिनिस्टरान काल एक स्टेटमेंट केला की नॉर्थ गोवान विसुई कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर ते लीड आसतले म्हणून। म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान हो स्टेटमेंट केला जाल्यार ही इज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन, ही इज अ रिस्पॉन्सिबल लीडर ऑफ भारतीय जनता पार्टी एंड ही इज अ चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा। आय पुट अ चॅलेंज टू हिम की ताणें आज एक स्टेटमेंट करचो की ही लीड जर मेळना विसू हातून जाल्यार ही विल रिजायन ऑन हिज ओन बिकॉज इट शोज हिज फेल्युअर एंड इट शोज दॅट ही इज यूज टू मेकिंग फॉल्स एंड फेक स्टेटमेंट्स। अशें जालें न्ही, जशें 400 पार म्हणटा न्ही आमी म्हणिल्ले ते पोके फार, तसो पोको फार जालो न्ही। ना जाल्यार चीफ मिनिस्टर शूड हॅव द गट्स टू से I will resign if we don't take lead in 20 constituencies in Goa. असा दम जाल्यार करा। पंचायतींनी वो नगरपालिकांनी पावसाच्या पयलीं करपाचो वावर दादोसपण बोगपा सारके रितीन सोंपयला। ताचे भायर आनी कितें करपाचें उरलां? हे प्रोस्ट हेराल्ड टीव्हीन लागू जावपी नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा। फ्लायओवर जो रेल्वे फ्लायओवर ब्रिज आसा टुवर्ड्स नावेली हांगा आतां सिवेज लायन घालपाची सुरवात केल्ली आहा। 1 म्हयनो जावना, 1.5 म्हयनो जातलो कडेन ताका हॉटमिक्स केल्लो रोडार आनी तो हॉटमिक्स फोडपा लागलो। सेकेंडली तो गटर सायडींतल्यान गटर आसा अपोलो एटलस बिल्डींग ताजे मुखार एंटायर गटर क्लीन करून सगळी माती काडिल्ली। आतां हीच सिवेजा एक्सक्वेशन आहा ती परतून त्या गटरान म्हळ्यार कशें भशेन हें कॉर्डिनेशन हे आमदाराचे आमचे मडगांवान कांय येना कळ्ळां। आतां फायनली आमी हे भाशेन जेन्ना उलयता तेन्ना लोकांक हें दिसता की हें बारीक बारीक कितें काय म्हण, पूण फायनली हें डबल काम करपाक हें डुप्लिकेशन ऑफ वर्क जें जाता तें कोणाक पयशे येतात? इजंट इट पब्लीक मनी? आतां तुमकां फाल्यां हें फोडून उडयलें हॉटमिक्स घायल्लो तो तो डिस्टर्ब जालो रोड, परतून ताका पोटहोल जावपा लागतले। सो हें कित्याक कारण कितें आशिल्लें? प्रायम मिनिस्टर गेल्लो त्या रोडान, प्रायम मिनिस्टर गेलो हेलिकॉप्टरान आनी तुमी सामकें विकसीत भारत आनी हें सगळें हें करून तुमी हॉटमिक्स घालून घेतले अर्जंट सिचुएचर वेन तुमकां भरपूर खबर आशिल्ली की हें लायन घालपाचें काम उरलां म्हणून। सो इज दीस द वे यू स्कॉन्डर, इज दीस द वे यू वेस्ट पब्लीक मनी? आमदारान मातशें लक्ष घालचें की बाबा हें कॉर्डिनेशन सारकें जातलें भशेन अननेसरी पब्लीक पयशे मोडचे न्ही आनी मागीर लिस्ट दिवची न्ही आमकां आपणा रिपोर्ट करता इतली कोटी मोडल्या म्हणून इतली 100 कोटी आनी 200 कोटी मोडल्या म्हणून। कित्याक अक्षरशः जे तूं 100 आनी 200 कोटी मोडले म्हणटा ताजो कांयच फायदो जायना।
हे भाशेनूच डिस्ट्रॅक्शन जाता आनी वेस्ट जाता. मॉन्सून वर्क्स म्हणटा गटर सोडूच ते वेगळे जाता. बट अपार्ट फ्रॉम दॅट आतां आमचे स्ट्रक्चर्स आसा म्युन्सिपालिटीचे, न्यू मार्केट म्हण नाका, गांधी मार्केट म्हण नाका, इवन म्युन्सिपल बिल्डींग म्हण नाका. समजला हाका प्रोटेक्शन करपाक जाय सो दॅट पावसान कितें तरी हार्म जायना जावपाक. आतां आमी इतलीं वर्सां आयकता की रुफींग चेंज करपा जाय आनी रिपेर्स रेनोवेशन काम चलपा जाय रिगार्डींग न्यू मार्केट एज वेल एज गांधी मार्केट. पूण जाय ते भशेन जायना. आनी एज फार एज मार्केट हांव सांगपाक सोदतां, मार्केटाक काम जाय ते भशेन कित्याक जायना? कित्याक हे मार्केट जे एसोसिएशन आहा ते रॉंग मनशाचेर होप दवरता आनी त्या खातीर हें जावपाक पडटा. कित्याक एवरी टायम इवन तांकां ओन तेंची डिमांड मुखार घालपाक शकना ते. फक्त ते एक रॉंग मनशाचे हें आयदन धरून ते तांकां दिसतालें तें हें तांकां मेळटलें म्हणून जस्टीस मेळटलें. आतां कितें तरी स्टार्ट केलें म्हणटा पूण पार्शल केलां. समजलें फुटपाथ चेंज करपाचें आनी कितें करपाचें पूण रूफूच तुगे सारकें ना जाल्यार आनी कितें उरलां. आमची म्युन्सिपल बिल्डींग कॉन्क्रिटा करूंक पडटात पावसा टायमार. आनी सांगपा म्हणल्यार हे कॉर्नर्स जे आसा चारूय कॉर्नर्स इतली सिपेज आसता उदकाचे वेदर ते एक्चुअल कंटेन करतले काय कितें तें आमकां दिसती पडटा पावसान. आनी जेन्ना ह्यो स्ट्रक्चर जे आहा लायम मॉटराचे सिमेंट ना ताका सो तेन्ना तेन्ना केअर घेवपा जाय की उदक लागना तशें. समज तेन्नाच हो स्ट्रक्चर सेफ उरपाक शकता. नाजाल्यार जे हेल्थ सर्विसेसाचो जो पोर्शन पडलो ते भाशेन एक उजो कॉर्नर पडपाक येना. इवन चेअरपर्सनाचे वन चेंबरा भायल्यान कॉन्क्रीट पडटा पूण कोणाक काळजी ना. एक पेंट लागना ह्या म्युन्सिपल बिल्डिंगाक. कितलीं वर्सां जाल्यां आतां. एवरी टायम दिवाळे पयलीं म्हणटाले ते कितल्योश्यो दिवाळे जावन गेल्यो. आतां तर जावपाक शकना कित्याक हें जालें. सो कितें सुमार डेवलपमेंट चलता आनी कितें सुमार मेंटेनन्स चलता. 3 months हें घेतात तें पळोवपाक जाय तेजे मुखार. मनसूर वर्क म्हळ्यार ज्यो पळय आमगेले शेळी आहा पळय आमच्या नाख्या मार्केटात कमीत कमी मार्केटान 500 सुमार दुकान आसा आमची. पूण ज्यो वयली शेळी आसा पळय त्यो आमी ऑलरेडी तांकां बरोवन दिले म्युन्सिपालिटी घातल्यान आनी आमच्या आमदारा कडेन आमी एक डेलिगेशन घेवन गेल्ले तेन्ना रिव्यू करतले. तेंच्यांनी ते PWDचे वर्कर्साक धाडून सगळे शेळीचे मेजरमेंट घेतले. मेजरमेंट आतां मदींच इलेक्शन जाल्ल्या कारणान कोड ऑफ कंडक्ट लागल्या कारणान तेंच्यांनी ते आमी टेंडर केलां म्हणून सांगलें तेंच्यांनी आमकां. पूण आतां हें टेंडर आतां केन्ना हें जातलें तें आमकां अजून सद्या तरी खबर ना. पूण आफ्टर इलेक्शनाचे हे कोड काबार जातकीर ते मुखाल्ले करता म्हणटाले. तरी पूण तेंच्यांनी एक शेडी घेतलेली आमची भायली जी मेन मार्केट आसा पळय जी भायर शॉपां आसा तेजे वयले शेडी ऑलरेडी टेंडर बीन जावन ते पास जावपाचे आहा. पूण ते पावसा पयलीं घालता म्हणून सांगतात ते ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आहा. जी भायली सायड मेन आसती भितरली सायड आसा ती तेंच्यांनी सगळे मेजरमेंट घेवन गेल्यात. प्लस आमगेली गेटी आसा तेंच्याय घेवन गेल्यात आनी ऑलरेडी तेंच्यांनी जातलें म्हणून सांगलां आमकां. पूण आमकां हांगा हितून हांगा तरी उदकाचो काय आमकां भितर प्रॉब्लेम काय ना. फक्त ज्यो प्लास्टीक वयल्यो शेडी आहा पळय त्यो काडपाच्यो आनी झिंक शेडी घालपाच्यो. फूल मार्केटाच्यो झिंक शेडी घालपाच्यो त्या ऑलरेडी तेंच्यांनी दिवन मेजरमेंट करून घेवन गेल्यात ते. पूण तुमकां पावसा पयलीं जातलें म्हणून सांगलां. पावसा पयलींच जावपाक जाय म्हणून सांगलां. पूण मदीं हो इलेक्शनाचो कोड येयल्ल्या कारणान ते आतां कशें कितें जातलें खबर ना. पूण एक शेड आमगेली ऑलरेडी टेंडर जाल्ली आसा ती ह्या मुखालविकाक बीन ते जावपाक शकता जी भायली आसा ती. ही केन्ना जाता ती पळोवया. पूण सद्याक आमगेले पत्रे आसा गोंय इतलें आमकां हें ना. जालें जाल्यार मातशें चड बरें जातलें. पूण आतां मार्केटान भितर तें उदक पडपाचें अशें तसलें कांय येना प्रॉब्लेम. कित्याक हांगा उदक कशें उरना. खळयो बीन सगळें तें आमगेलें ऑलरेडी हें जाल्लें आसा. तशें प्रॉब्लेम काय ना. आमी कितें जाता केन्नाय कितें जालें जाल्यार आमी ऑलरेडी आमगेले आमदारा फुड्यान वयतात. आमगेलें कितें आसा तें वचून तेजे कडेन सांगतात. तो आमगेलें एवरी टायम खंयचीय कामां पेंडींग अशी दवरलेली ना तेणें. कित्याक तोवूय ह्या दिसांनी इलेक्शनाच्या हितून बिजी आशिल्लो. कोड ऑफ कंडक्ट लागलेले असल्या कारणान तेकाय लागून आमी तेका झप करून त्रास दिवना. आनी कोड ऑफ कंडक्टान तुमकांय खबर आहा खंयचीय कामां जायनात झप करून. आतां पळयात तितली पास जातली. अजून पर्यंत प्री मान्सून वर्क अजून पर्यंत स्टार्ट जावना. कित्याक इलेक्शन आसलेलें आहे त्या कारणान काय जावना. पण म्युन्सिपाल्टीन आमचे कितें केलां सगळ्या वार्डांनी 10 लेबर दिला 8 दिसां लागून. ते 8 दिसांक लागून दिला ते लेबर आहा पळय ते 8 दिसान ते हे काय क्लीन जायना. ड्रेनेज क्लीन जायना. आतां म्हज्या वार्डानच आनी मार्केटान म्हजो वार्ड हो मेन सिटी पडटा. हे 8 दिसान तूं 8 लेबर दितले तशें काय जायना. आतां पळय आतां स्पेशल आमी आतां ते म्युन्सिपाल्टीचे ऑपोजीट ते आतां ड्रेन क्लीन करपाचें काम चालू. स्पेशल ते सगळे शॉपकिपर स्पेशल आमच्या आमदारा कडेन गेले. आमदाराक रिक्वेस्ट करून तेंच्यानी लेबर घेतले आनी तेंचें काम चालू केल्लें. आतां समज अशें जालें जाल्यार मान्सुनाक म्हणटा हर कावन्सिलराक लेबर दिवपाक जाय कंटिन्यू आसपाक जाय.
जाल्यार तें काम जावपाचें, नाल्यार फाल्यां खंय फाल्यां फ्लोटींग जातलेंच, उदक हे बायल हे जातलेंच. अजून काय ते पूर्ण काम हे जावंकच ना. आनी हे काम करपाक आमकां लेबर जाय, आनी लेबर तो 25 दिसान रोटेशन दवरला, तशें 25 दिसान म्हाका परते येतले म्हणल्यार परते 25 दिसान परतो गटर भरतलो. काम केन्ना करपाचें आमी? तुमगे पत्र्यांचे बीन वर्क कितें हांगा आशिल्लो? पत्र्याचें काम सगळ्यांचें रिपेरींग हे आसताच. पत्रे आतां कितें जाता, लोकांनी दुकानां जे पत्रे बित्रे घातलेले आहा ते आतां थोड्यांचे ओल्ड जाल्ले आहा, थोड्यांचे हे जाल्ले आहा, पत्रे खराब जाताच न्ही, ते पत्रे घालपाक हेंच्यांनी परमिशन दिवपाचें आनी ते पत्र्याचें अजून काम जाता. आनी दुसरें म्हणल्यार ते आमचे मडगांवच्या आमदारान व्हडलें काम केल्लें आहा. हे दोनूय बिल्डींग आहा आमच्यो, मार्केटाच्यो दोनूय बिल्डींग आहा, तेजे वयर पत्रे घालपाचें काम तेंच्यांनी टेंडर आतां करपाचें तेणी काम ते पास करून हाडलेलें आहा. तेका लागून आमी सगळ्या मार्केटकारा कडल्यान तेका थँक्स म्हणपाचें. ते व्हडलें काम तेणी केल्लें आहा. आनी ते दोनूय आतां हे आतां म्हाका दिसता इलेक्शन आसा म्हणून ते प्रोसेस उरलेलो आहा. ते इलेक्शन जातकीर ते हे जातलें, काम चालू जातलें, टेंडर बी आतां काडटले ते. निकतेच सोंपलेली 2024 लोकसभेच्या इलेक्शनांत 6 रिकॉर्ड घडयले आनी मॉडेल कोड ऑफ कंडक्टा आड गेलेले तेवूय दिसले. लोकसभेच्या इतिहासान एकेपेक गोंय राज्यान 76.06% मतां घालून इतिहास घडयलो. हाचे भायर इलेक्शनाच्या मुखेल अधिकाऱ्या काल इलेक्शना वेळार मोलादीक वस्तू आनी दुडू सांपडायले. We finish our polling yesterday evening and Goa has marked of 76.06%. This is the total highest percentage recorded in the parliamentary election this time. In North Goa, the polling percentage was 77.69, and whereas in South Goa it is 74.47. So in our total Goa state average polling percentage is 76.06%. It is not included the postal ballot data and the home voting data. So it may be little bit more when we will add all these figures in this exit data here. So by this data we can say, however, we are not able to touch the 80% data, but still we crossed the exit figure of 2019 polling year. It was around 75%, but we have crossed that figure of 75, and this time successful. From the voters' point of view, we got full support, and we see almost 76.06%. 17 crore 82 lakh, and in which liquor around 5 crore, cash seizure by IT department is 4.6 crore, and by other department like police 4.64 crore cash. So in all total with all liquor, cash and drugs, 0.54 crore by NCB, 2.58 crore by police department. So the actual figure is around 17 crore and 482 lakh. It is almost 40% higher than what we seized in 2022 assembly election 2 years back, and 55% more than in 2019. But this is really the 2019. दोनूय जाग्यांनी मतां घालप कितले मेरेन जाला ताची राती उशीर खबर कळटच. काँग्रेस आनी बीजेपी वेळ ओगडाय नासतना लोकसभेचे दोनूय जागे आपूण जिखतले म्हूण सांगूंक मातूय फाटीं रावंक नात. बीजेपी हाचो ताबो आसलेल्या भितरल्या वाठारांनी पर्यान आपणाचे वाटेन मतां घालप जालां अशें काँग्रेस पक्ष सांगता. दुसरे वाटेन इतलो लोक भायर सरून मतां घालूंक आयलो ताचे वेल्यान बीजेपीक चडांत चड मतां पडटलीं म्हूण तावे जाला अशें बीजेपी म्हणटा. फुडें पळयात. Congress and BJP are in a war over the claims of winning the North and South Goa constituencies. BJP says that they have got substantial lead in most of the South Goa constituencies except for 6 constituencies in Salsett. घडये कदाचित आम्ही उत्तर गोंयांतलो एकूय मतदारसंघ आमी फाटीं उरचे ना. 20 मतदारसंघांनी आमी
फुडें आसतले. घडे कदाचित सावथ गोंयांतल्या हांव सगळ्यांक एक्सप्रेस करपाक फाटीं फुडें ना. 6 मतदारसंघांनी आमी थोड्याशा फाटीं आसा, 6 मतदारसंघांनी, पण आमी इतक्या हातूंतल्यान लीड ती ओवरकम केल्या. आनी खंयच्या मतदारसंघांनी तेय बी तुमकां सांगता. सावर्डे मतदारसंघ, ओके, काणकोण मतदारसंघ, फोंड्या मतदारसंघ, शिरोडा मतदारसंघ, मडकय मतदारसंघ, ओके, सांगे मतदारसंघ म्हणजे सगळ्यात लिडीन असलेले मतदारसंघ. आता बरोवन दवरा, सावर्डे, फोंडा, मडकय आणि शिरोडा हितून चड लीड. सेकंड टप्प्यात काणकोण, सांगे, ओके, हातूंतल्यान लीड आसतली, बरोवन दवरा. सो तुमकां ते स खंय ते तुमी सुरू करा. स मतदारसंघात मातशे फाटी आसतले, मातशे जावं शकता. आम्ही हे ओळखतो ह्या हातूंतल्यान करतले, पण 60,000ची मार्जिन ही नक्की आसा, 100% आसा. Congress said that they have made inroads in the BJP-dominated constituencies, especially those where mining dependents are in high numbers. Congress has called the bluff of BJP's claim of getting lead in mining-dependent constituencies. आता म्हाका समजना की हे आकडे खंयच्यान सकाळी सांगतालो. हांवें पयलें मुख्यमंत्री सांगतालो, सदानंद शेट तानावडे सांगतालो. खंयच्यान सांगता हे आकडे? अरे जे मायनिंग वाठाराचे जे 3 मतदारसंघ आसात, आमी दक्षिण गोंयचे जर धरले, दॅट इज सांगे, सावर्डे आनी कुडचडे, सम फार ऑफ केपें, थंय 7% मतदान वाडला कंपेर्ड टू 2019. आनी सालसेतीचे जर तूं कंपॅरिजन करत जाल्यार थंय जवळपास 12% वाडिल्ले आसा. सो ते सकाळी पळय उल्लेख करून आकडे सांगताले पळय, ते आकडे खंयच्यान हांकां मेळ्ळे म्हाका कळना. दुसरे फोंडा, शिरोडा, मडकय जर पळयत जाल्यार ते 5% मतदान कमी आहा कंपेर्ड टू लास्ट टायम इन 2019. सो दीस शोज वॉट दॅट ज्या मतदारसंघान बीजेपी स्ट्रॉंग आशिल्ली त्या मतदारसंघांनी 5% मोडशेर देंवला. कित्याक थंय बीजेपीचो वोटर भायर सरूना. ट्रेंड जर पळयत, आमी जर तर मतदारसंघ वायज जर वचत, तालुका वायज जर वचत जाल्यार खात्रेन सांगता की दक्षिण गोंय हो आमी कम्फर्टेबल मार्जिनान विकता. आनी उत्तर गोंयान जे हांव कितले म्हयने जाले जे सांगतालो की उत्तर गोंय आमी जिखतले म्हणून, ते म्हाका दिसता तूं आकडे पळयले जाल्यार ते कळटा. Though both the parties claim of winning both the seats, only the results will clarify the voting pattern of both North and South Goa voters. Bureau Report, Herald TV. फोंडची सभा जाग्यांचेर कोंडून मुखेल वावर करपाचो तसोच उरला. मायेची 31वी स्मार्ट सिटीचो वावर काबार करपाची तारीख लागीं पावतना लोकांक आतां फटोवपाचे बंद करचे आनी तो वावर आनिकूय फुडें वेतलो म्हूण मांडून घेवचे अशें शारांत रावपी लोकांक आनी हेरांनी सांगलें. In the present pace of the work going on, that doesn't seem to be completed even after a month. There has to be curing for the cement. Certain roads which are open are incomplete works. They are not completed at all. They are shabbily done. Steel works, one part is done, the footpath is not done. If the road is done, the footpath is not done. If footpath is done, the road is not complete. The swage chambers are still not done, completed. Do you know, curing takes exactly 21 days of concrete. For concrete curing, 21 days is required. Let us say you take 15 days for the swage chambers and to cover the manholes. How many days are left? Only 24 days. So it is highly impossible to complete the work. It is going to be not meeting the deadline. This is only fooling the people. And the work is going at very slow pace. There are no workers only seem to be doing. They are only exhibiting they are doing the work. If they are closing the road, half the mud is left. So noise pollution, dust pollution continues to exist, and we are facing all the problems. The lowest voter turnout in Panaji city showed that the people are not interested in listening to the voice of the ruling party to go and vote, and the authorities. And some buildings were blocked, are still blocked. Access to the road are blocked till today. Many buildings all over Panjim are blocked. So how the people will move and vote? You're not only completing the work, you have even deprived access to the people to vote. This is the situation. हे केन्ना बरें जावचें ना. हे बरेंपण केलां ओ वायटपण केलां तें आमी सोजमना. बट तें म्हाका दिसता फुटपाथ धाकटो केलो, रस्तो व्हडलो केलो
रस्तो वयर केलो आनी फुटपाथ सकयल केलो हें बरेंपण दिसना. हें सारकें पणजेकारांचें वायटपण केलां आनी कांय बरें जावचें ना. हें स्मार्ट न्ही, हें सारकें सिली एंड स्टुपीड वर्क ऑफ द स्मार्ट सिटी. म्हाका एक्चुली शंका आसा मातशी, कारण हार्डली आज 28 म्हणजे 1 तारखेक म्हळा ताणेंनी, सॉरी आज 8 तारीख म्हणटकूच ऑलमोस्ट 24 दीस उरले कळ्ळें. जाल्यार हांव म्हणटा अजुनूय अशेंच धरया, 1 म्हयनोच आसा असो समजुया. पण आय फील इट इज डावटफूल, जावचें ना अशें दिसता म्हाका. पण ताणें जर म्हटलं आपूण कंप्लीट करता जाल्यार बरी गजाल. पण लक्षांत दवरा की ते अंजुमन हायस्कुला कडलो रस्तो तो मागीर राजा पर्यंत वता, आमच्या महालक्ष्मी देवळा पर्यंत आनी कितें आसा कळ्ळें न्ही. ताज्या नंतर चेंबर जे बांदिल्ले आसा तांकां कनेक्शन दिल्या सारकी मातसो चिंतपाची गरज आसा. पूण म्हाका दिसना अजून पर्यंत सारकें कनेक्शनां दिल्या कशीं. चेंबरां बांदल्या तुमी, पण तांकां ते चेंबर बाकीचे जे सगळे सिवेज येवज आशिल्ली ती कनेक्शनां अजून सारकी दिवंक ना. हें आमी पळयल्या, कारण ओपन करून तेजें हें बांदिल्लें तें आमी पळयलां, पण कनेक्शन दिता आसतना कांयच कोणी पळोवना. आनी तशेंच ताजेर सिमेंट कॉन्क्रीट घातला. मागीर ते परत फोडून मागीर ती चेंबरां कनेक्ट करतले काय, सो हातूनूय परत मागीर टायम वेस्ट जातलो. ताज्या नंतर डिसिल्टींग करपाक जाय आशिल्लें, म्हणजे सांतिनेज नाला ऑलमोस्ट तांच्यांनी केलां, नो डावट 60-70-80% प्रमाणान केलां. बाकीचे परत 20% उरिल्लें आसा. पण तें आनीक कितल्या प्रमाणान कशें कितें जातलें. आतां सांतिनेजचो रस्तो परत तोय इनकम्प्लीट आसा, म्हळ्यार सगळे कडेन रस्ते अजून इनकम्प्लीट आसा. तशेंच तूं जर हाजे कडेन वचशीत, आमच्या JD फेर्नांडीसा कडेन सायडीचो जो रस्तो आसा तो तांच्यांनी थंयसर आतां डांबर घालून उडयला, म्हणजे तो सिमेंट कॉन्क्रिटाचो जावं जाय आशिल्लो. ते मातशें म्हाका डावट आसा. म्हणजे एक्चुली स्मार्ट सिटी म्हटल्यार ते सिमेंटाचे रस्ते आशिल्ले, पण ते थोडे टार घालून हें केल्ले आसा. सो आय डावट, म्हणजे ताणें फक्त लोकांक दाखोवच्या खातीर हें केलां म्हणून केलें, बेटें केलें, तशें जावनय तें. सो आय स्टील हॅव अ डावट की अजून ताणें जरी 1 तारखेक करता म्हटलें सुद्दां ती जाल्यार आय थिंक सो अजून 1 म्हयनो घेवपाची गरज आसा. पूण बाबा कर कंप्लीट अशें जालें. आय एम नॉट कंप्लेनिंग एज इन डावट आसा, मनाक शंका आसा की हें कंप्लीट जातलें म्हणून, टायमार कंप्लीट जातलें अशें दिसना. पास्टर डॉमिनिक आनी ताची पोतीन जोआना डिसोजा रावतात त्या जाग्यावेली ताका भायर काडपाचो हुकूम काडलेलो तो उंचल्या कोर्टान भायर मारलो. तांणी दोगांयनी आपणा आड काडलेले हुकुमा आड कुशीन पेटिशन करून आनी हुकूम कॅन्सील करचो म्हूण कोर्टा कडेन मागलोले. पास्टर डॉमिनिक आनी ताची पोतीन जोआन डिसोजाक ती रावतात त्या जाग्यावेली भायर काडूंक आनी 6 म्हयने पर्यंत भायर रावंक मार्चाची 16 उत्तर गोंयच्या कलेक्टरान ताचे आड हुकूम काडलेलो. गुन्यांवान ती रावतात त्या जाग्यावेली ताका भायर काडटात ताका कसलोच संबंद ना म्हूण सांगून आनी आपणा आड आसलेलो तो हुकूम काडून उडोवचो म्हूण तांणी दोगांयनी उंचल्या कोर्टा कडेन मागलोले. काळो जादू करपाचे आनी धर्मान कवटतोर करपाचे तांणी दोगांयनी कारबार चलयल्यात म्हूण सांगून मूळ आनी तामिळनाडूच्या पूण सद्याक कुर्ती फोंडेर रावपी वाडिवेल बी हाणें आरोप करतच ह्या वर्सा जानेराच्या म्हयन्यान गोंयचे पुलिशेन पास्टर डॉमिनिक डिसोजाक धरलेलो. 26 होली क्रॉस इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान सेंट एंटनी स्पोर्ट्स क्लब मान्ना सियोलीच्या पोंगडान खेळान आपणाची हुशारकाय दाखोवन युनायटेड क्लब ऑफ वेर्ना आड 2-0 गोलांनी चोयत सोडली. दोनूय क्लबांनी कोळेगान खेळ करून आजीर आसलेल्या खेळाच्या मोग्याची मोना जिखून घेवपा सारको खेळ केलो. फुडें पळयात.
आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.